आज विशेष तरान आमी या आराधना वेळार मणिपुरांत त्या राज्यांत थंयसर शांती समाधान रास जावचे खातीर आमी मागया. सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमच्या भारतांत विशेष तरान ह्या दिसांनी मागणी प्रतिभटना मणिपूर राज्य खातीर चलोवन आसा आसता. आज आमी तांचे संगी मेळया. ह्या आमच्या धाकट्या राज्यांत थंयसर कितें अशांती झूज झगडें चलोवन आसा हें सगळें रावोन थंयसर शांती समाधान राज जावचे खातीर आज आमी विशेष तरान मागता आसतना आमच्या क्रिस्ती भोंवडां खातीर आमी मागया. तांचो भवत आनी जोगतो सांबाळूंक ह्या कश्टां आनवरां मदें आनी प्रत्येक जावन ह्या कठीण तांच्या कश्टांच्या वेळार तसो सोमी जेजो क्रिस्त तांच्या बगलेक रावोवन दी, तांकां सांगात दिवन दी, तांचो भावार्थ जिवो सांबाळोवन दी आनी ह्या भावार्थाक साक्ष दिवंक तांकां कृपा दिवन दी म्हणून आज आमी विशेष तरान ह्या आराधना वेळार मागता आसतना ह्या राज्यांत विशेष तरान ह्या लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावुरतल्या तांच्या गरजा भोंवतल्या हर एकल्या खातीर आमी मागया. प्रत्येक जावन अधिकारार आसलेल्या मुखेल्यांच्या मतीक उजवाड दिवं मेळोवन ह्या राज्यांत शांती समाधान स्थापन करूंक सडीत मापान तांणी वावर करूंक तांकां जाय आसली कृपा सुमी लाभोवन दी म्हणून ह्या आराधना वेळार आमी मागया. तुझ्या सांगात तूं राव ए येशू, हांव तुजे शिवाय येना. तुझ्या सांगात तूं राव ए येशू, हांव तुजे शिवाय येना. तुझ्या सांगात तूं राव ए येशू, हांव तुजे शिवाय येना. मुझा सांगता तुरा ये येशू, हांव तुजे शिवाय येना. हालेलुया, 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 हालेलुया. मरणाच्या वेळार जीव मोसोसा, काळोखाच्या वेळार ऊस वाढसा. मरणाच्या वेळार जीव मोसोसा, दुःखाच्या वेळार आवय तुसा. मे म्हाका दिसताना बापय मोसोसा. मुझा सांगता तुरा ए येशू, हांव तुझे शिवाय येना. मुझा सांगता तुरा ए येशू, हांव तुझे शिवाय येना. दुकोळाच्या वेळार पाऊस तुसा, आवराच्या वेळार दोन मोजी सा. कष्टांच्या वेळार इष्ट मुसो सा, दुबावाच्या वेळार दूर भोसोसा. कष्टांच्या वेळा इष्ट मोजोसा, दुबावाच्या वेळा दूर भोसोसा. मुझा
सांगता तुरा येशु तुझे शिवाजी मुझा सांगता तुरा येशु तुझे शिवाजी मोगा भवन आनी भयनीनो या भोव पवित्र सक्रमेंतल्या जेजू मुखार आमी आसा ते जेजूक आमी म्हळे म्हज्या सांगा तातूं राव तुजे शिवाय हांव जियेना वही मोगाच्या बाबा आनी भयणी तो जेजू आमचे सांगता हर एका घडये हर एका दिसाक हर एका संदर्भार आमचे सांगता तो रावता आमचे जिवीताचे बोळ आमचे जिवीताची सकत तत्व जावन आसा ताचे शिवाय आमकां जिवीत ना त्या सुमया मुखार आमी आसा त्या सुमयाक आमी आराधन नमन करन आसा त्या सुमयाची स्तुती गावन आमी आसा तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमचे तकले आमी बागावया त्या सुमया मुखार आमी खालती जावया आमचे तकले बागावन त्या सुमयाचे आजारपण ह्या भोव पवित्र सक्रमेंतान आमी वळखून घेताना आमच्या काल जंतावन त्या सुमयाक आमी नमन करया आराधन करया स्तुती करया आमच्या काल जमानाचो मान त्या सुमयाक आमी भेटोवया मोगाळ भवानी भयणी आमचो देव आमचो जिवो देव आमचो बळवंत देव ह्या भोव पवित्र सक्रमेंतांत आमचे मुखार आसा त्या सुमया मुखार आमी खालते जावया मोगाचे न्हू त्या सुमया मुखार आमी कितेंच न्हय आमी किरकोळ म्हणल्यार आमी वळखून घेवया आनी ह्या धनियाक धनियाच्या धनियाक रायांच्या रायाक आमच्या काळजाचो मान नमान आमी भेटोवया मोगाचे न्हू ते जेजूक आमचे तकले बागाव न्हू एक घडी आमी आराधन करया नमान आमी करया मोगाचे न्हू पोळे हांव ती शिळी तुका सुकोन गेली तुझे दैवड म्हाका पयस करू सोद नाका पोळे हांव ती शिळी मोगळा जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रमेंतांत तूं खरोच आजार आसाय मनशा कुळाच्या मोगान तूं बरोवन मुनीस जाल्लो देव तूं ह्या भोव पवित्र सक्रमेंतांत खरोच आजार आसाय ह्या घडये तुजें आजारपण आमी वळखून घेता तुका आमी नमन करता तुका आमी आराधन करता तुका आमी स्तुती करता तुका आमच्या काल जमानाचो मान नमन आमी भेटयता
तू आमचो देव जीवो देव म्हणले ओळखून घेता हांव. आमचे संगता तो रावताय आमच्या सुखा दुखान कश्टा अनवरांनी पिडेशिडेन आमच्या बगलेक तूं आसाय. आमची जिवी तूं सांबाळण सोलोन व्हरताय. हे सत परत ह्या घडये आमी ओळखून घेता हांव आनी तुका आमच्या जिविताच्या दाताराक धनियाक आमी मान करता हांव आराधन करता हांव. आमी तुका स्तुती आमी भेटयता हांव मोगळा जेसू. ह्या आराधना वेळा प्रत्येक जावन हांगासर जमलेल्या ह्या भावा भयणीक तांच्या कुटुंबाक तुज्या पांयां तळा हांव समर्पण करता. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचे तुजी विस्तार आशिर्वाद वत बळ भलायकी मोतीक समाधान संतोश सगळें बरेपण तांच्या जिवितान दी. तांचे संगता तूं राव तांचे जिवीत सोलून व्हरो. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तुजी विस्तार आशिर्वाद वसुमिया जेजो. मोगळा जेजू आज आमी प्रत्येक जावन ह्या आराधना वेळा तुज्या पांयां तळा मणिपूर राज्य आमी समर्पण करता. आमच्या मणिपूर राज्यांत आसले आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. थोड्यांच्या स्वार्था खातीर आज जो राज्य उलपोवन गेला आनी थंयसर कठीण परिस्थिती उपजल्या आसता जेजू. आमच्या भावंडांक ह्या राज्याच्या सर्व लोकांक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. मनशापणान तांकां भर एकामेका मनशा गौरवान सलोंग तांकां उजवाड दी आनी त्या मरी पात एकामेकाचें जिवीत ते मोलादीक म्हणलें समजून ते जिवीत सांबाळूंक तांकां करपा दी. प्रत्येक जावन ह्या राज्यांतल्या स्त्रियांक चलयांक फावो तो मान गौरव दिवन तांकां सांबाळूंक तांकां आदार दी करपा दी. जी कितें अशांती थंयसर राजकरण आसा जंय कितें राग द्वेष क्रोध आज दिसून वेता हें सगळें तूं थांबयचेसो. ह्या लोकांच्या काळजां मोवाळ मोगाळ कर. तांच्या काळजांनी मोग तूं बरसोमया आनी त्या मरी पात ती एकामेका जे कितें कोडू घडयता फाटल्या दिसांनी घरांतल्यांत ती विसरून परत त्याच मोगान एकवटान जियोंक तांकां कुरपा दे आदार दी. सोमया जेजो प्रत्येक जावन तांच्या संगता तूं राव तांच्या संगता तूं राव तांची दुकान तूं पुसून काड तांच्या कश्टा अनवरा वेळा तांच्या बगलेक तूं राव सोमया. प्रत्येक जाण आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीक तांचो भावार्त जिवो सांबाळूंक त्या भावार्था खातीर साक्ष दिवंक तांकां कुरपा दी सोमया. ह्या कश्टांच्या वेळार ह्या राज्यांत ह्या लोकांच्या निराशे जाल्या ह्या लोकांच्या बरेपणा खातीर वावुरतेल्या स्वयंसेवकाक आनी तशेंच समाज सेवा करतल्या मुखेल्यांक तूं सांबाळ. तांकां तूं भद्रती दी आनी त्या मरी पात ह्या लोकांच्या दिसपट्या गरजांक पावोंक ह्या लोकांच्या जिवितांत तांकां बरेपण दिवंक वावरून तांकां कुरपा दी सोमया. सोमया जेजू तूं शांती सोखोवार शांती तुजी राज जावं दी ह्या राज्यांत आनी त्या मरी पात परत थंयसर जे कितें सोबाय एकवट मोग आसलो तो परत त्या राज्यान राज जावं दी सोमया. सोमया जेजू ह्या आराधना वेळार आमचे संगी राव सोमया. आमचे संगी राव तुजी महिमा आमकां दाखय तुजी सकत आमकां बगोवंक करपा दी आनी आमी तुज्या बरेपणान तुका लागयोंक आमकां आदार दी सोमया. सोमया तुका जावं ना मान आनी आराधन. सोमया तुका जावं स्तुती महिमा आतां आनी सदां सर्वदा आमीन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mogan bhavan ani bainino San Paulo Efes garam boreila patrant adhe 1 vaka 4 taun 5 ashe manta sansaracha sthapane adins krista tai thane amka visliant आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा बसत ताणें आमकां जेजू क्रिस्त थंय आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यांत केदे व्हर तें भाग आमचे अरियेकल्याचें मोगाळ भवन आनी भयणीनो. देवान आमकां क्रिस्त थंय विसल्यांत आनी आमकां क्रिस्ताची भुरगीं जावन आमकां ताणें नेमल्यांत
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ami Krista ke sarvalli magachano. Ami Krista ji parza. Ami Krista so lok. Ami thachi jauna sao. Mogan bavan ani bai nino. Thadigun to zuam so vanjel adethin. Vakya swala manta. Devan sonsara so osoi mokke logi. Taja yekliyas putak upon dilo. या संसाराची नीत करूंक नाही जर्ती करूंक नाही ताच्या पुता मारी पात सोडवून लाभोवच्याक आणि त्या खातीर जेजू क्रिस्त या संसाराक आयिल्लो आमकां अरियेक लागी बाचावी करूं आमकां अरियेक लागी सोडवून दिवच्या खातीर आणि त्या देखून तसो सोडवून धार जेजू क्रिस्त या भोवपवित्र सक्रामेंतांत करोसो जिवत्तो आजार आसा मोगाळ भवन आनी वयनीनो आम तो सोमी आमचो सोडवणदार हांगासर आसा त्या देखून जेजू जुवांच्या वांजेलान आदेसो ताच्या कुडी रक्ता विशयान वा ताच्या मासा रक्ता विशयान उलयताना सभाजन सोन गेल्ल्या वेळार जेजून सिसांक एक सवाल केले तुम्ही म्हाका सांगून वचूंक आशेतात गी आनी तो व्हडलो पेद्रो जेजूक कितें म्हणालो सोमिया कोणा लागीं वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची तूं जावन आसा ही जिविताची धर तुजे मारी पाद मेळटा जिवीत तूं ह्या संवसाराक आयिल्लो आमकां जिवी दिवच्या खातीर तुमचो सोमया आनी आमी कोणा लागीं वचूं आमी खंयसर वचूं तुज्या तसलो जिवो खरो देव दुसरो कोण आसा वही मोगाच्या बाबा आनी भयणी आज ती वस्त्रां म्हाका आनी तुका लागू जातात मोगाच्या न्हू आमकां दुसरो देव ना एकच देव मनशा कोळाचो सोडवणदार सोमी जेजू क्रिस्त तो आमचो सोडवणदार आमी ताचे लागीं येवचे मोगाचे न्हू आमच्या जिविताच्या हरियेका घडये आमच्या जिविताच्या कश्टा वेळा दुखा वेळा बेजराय वेळा सलोवणी वेळा पडण्या वेळार आमकां अशें एकत वखात एकच वाट सोमी जेजू क्रिस्त ताचे थंय मेळचे ते समाधान ताचे थंय मेळचो तो संतोश ताचे थंय मेळचे धादोसपण उरल्या खंयच्याय जाग्यार मेळूं साध्य ना मोगाचे न्हू आनी त्या देखून आज आमी परत त्या सोमिया मुखार आसा आज आमी तिनस उतरां म्हणयेत सोमियाक सोमिया कोणा लागीं वचूं तूं जिविताची जर सोमिया तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची त्या देखून तुज्या पांयांतळा सोमिया आयलां तुज्या पांयांतळा हांव बसून आसा मोगाळ भवन आनी वयनीनो किर्तन 60:2 वाक्य 1:2 त्या देखून म्हणटा देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा ताचे कडचे मात्र म्हाका थारान मेळटा तस्सो म्हजें काडप म्हजें थारान म्हजें कोटे देखून हांव केदींच आलसो ना वही मोगाच्या बाबा आनी भयणी तस्सो आमचे थारान तस्सो आमचे खडप तस्सो आमचे कोटे देखून तो आसा जाल्यार आमी केदींच आला ना मोगा भवन आनी भयणी न्हू त्या सोमिया मुखार आसा हांव त्या देखून एक गडी आमी दोळे दामपया मोगाचे न्हू आमचे दोनी हात आमच्या उस्क्याचेर आमी उदारे दवरया आमकां ताच्या पांयांतळे ह्या घडये समर्पण करया मोगाचे न्हू संपूर्ण तरान ताच्या पांयांतळे आमी हाडया आमच्या काल जमनांत कितें दोस्तां कितें चिन्नां आसात जावं बरो कावजेनेची बियाची दुखाची बोगणां हें सगळें ताच्या मुखार आमी हाडी आमचें काळीज ताचे मुखार आमी उक्तें करया मोगाचे न्हू आमचे कश्ट बेजाराई दूख पिडा शिडा समस्ये एक सुरपोन आमी कितें भोगतांव आमचे भितर थोडे बडी हीं भोगणां कोणाय की सांगूंक जायना कोणाय कडेन उलोवंक जायना मोगाचे न्हू पूण हांगा सुमी आसा मोगाचे न्हू सुमी आसा ताचे कडेन आमी कितेंय सांगयेत कितेंय उलोवयेत कित्याक हर एक संगती तो आयकूंक शकता आनी ताणें दिवची बुजावन ताणें दिवची शांती समाधान म्हाका आनी तुका कोणी दुसरो दिवंक शकना मोगाच्या बाबा भयणी तर पातयेनीन तर पातयेनीन सगळें आमी ताच्या पांयांतळा समर्पण करया मोगाचे न्हू आज आमच्या देशान घडची आमच्या बोवारी घडची तीं गडितां पळयताना खवजेनी भिरांत उब जाता मुखार आमचें जिवीत कितें मुखार आमची परिस्थिती कितें चिंतूंक जायना
पण सगळी आमची चिन्ना बेंबिरान या सुमियाच्या पायांतळ आमी दवरया मगाचे न्हू. किर्तनगर म्हणटा तस्सू आमचे तारान तस्सू आमचे कोटे तस्सू आमचे खडप आनी भद्रती मोगाचे न्हू. ताचे विणे कांयत ना आमी चिंता करन आमी कितेंच बरेपण जोडूंक साध्य ना. तेदून ह्या घडये संपूर्ण तरान ताचेर आमी फातयेन दवरया ताचेर आमी विश्वास दवरया संपूर्ण तरान आमकां ताच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया आनी एक घडी आमच्या काळजा मनान धावन त्या जेजू कडेन मौनपणी आमी एक घडी उलोवया मोगाचे न्हू. आमचे भद्रती आमचे सर्वस्व जावन आसा त्या सुमी जेजू क्रिस्त त्या सुमयाक आराधन कर नमन कर आमचे जिवीत हाका समर्पण कर आमी गव्यां गीत नन्न उसिरिरवा दिनवेल्ला ना माडुवे निमगे आराधने पान नंबर 30 आनी 3 33. Yeah.
प्रस्तवान संगले आज विशेष तरान मणिपूर राज्य खातीर त्या राज्यांत शांति समाधान रास करचे खातीर मागता म्हणून संगले उडासता या दिसांनी पळयत असताना कितली प्रतिभटने आमचे बवारी सोलोन आसात सगळ्यांनीतल्यांनी असो उद्देश अधिकारार असलेल्यांची मनाक उजवाड मेळा जे आणि त्या राज्यांत शांती समाधान स्थापन करूंक ताणी वावर करी जाय म्हणली एकत आशा आणि त्या लागून लोक थंय थंय प्रतिभटने सोलोन आसा आणि थंय घडल्या त्या गणितांचे खंडन करनासा असली गणितां करचे न्ही मनशापणाचें थंयसर विक्राप जालां असलीं गणितां ही एक विधान प्रतिभटान करचें पूण दुसरें विधान आनी गरजेचें सडीत प्रभावीक मोगाचें न्हू मागणें त्या राज्या खातीर मागणें करचें अधिकारार आसलेल्यांच्या त्या मतीक उजवाड मेळचे खातीर मागणें करचें हें गरजेचें मोगाचें न्हू कित्याक देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना आमच्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना आमचो देव तो मेल्लो देव न्ही फातोर न्ही आमचो देव मनशा सांगता आसचो तो नीज आनी जिवो देव हें चिंताप चिंतून आसतना म्हज्या वतीक उडासाक आयिल्लें पोरण्या सोल्ल्यांतलें घडीत सामुएलाचें पुस्तक अध्याय 17 वाक्य 1 तावन वाचलें जाल्यार थंयसर दावीद आनी गोलियात सगळी ती काणी वा सगळी ती चरित्रां आमकां थंय वाचूंक मेळटा दावीद मोटवो ल्हान भुरगो अस्कत आबाल भुरगो आनी वो त्या गोलियाता मुखार रावोंक कित्याक तो लोक कसो नासल्लो आनी त्या लागून ह्या गोलियाता मुखार रावोंक तो फुडें सरता तो गोलियात येदो व्हडलो पिलिस्तीगार येदो व्हडलो जीव आनी त्या जिवा मुखार येदो असो ल्हान जीव वसोन रावोंक आशेता आनी तो फुडें वेता तो व्हडलो दावीद असो भाऊ तो रागार जाता आनी तो आनी भावाक म्हणटा तूं कितें कसो म्हणून गोत्त आसा इल्लोसो सांबाळी तूं आनी त्या देखून हांगा झूज जाता ह्या झुजाची सोबाय पळोवंक तूं हांगा आयलाय पूण ताज्या उपरांत ही खबर दावीद रायाक मेळ्ळ्या वेळार दावीदाची खबर ही साऊलाक रायाक मेळ्ळेल्या वेळार साऊलू दावीदाक आपयता वाक्य 32 आनी दावीदान साऊलाक म्हणली उतरां त्या पिलिस्तियाक लागून कोणेंच धैर्य सांगचें न्ही तुजो सेवाक वचून त्या पिलिस्तिया कडेन झुजतलो दावीद साऊल रायाक म्हणटा आनी तो व्हडलो
वाक्य मूवत्मूर साऊल दावीदाक म्हणता या फिलिस्तियाशी वसून ताचे कडेन झुजोंक तुज्यान जावचें ना, तूं आजून एक भुरगो आनी तो आपल्या तरणाटपणांतावनूच एक झुजारी, तो येदो व्हडलो मनीस तरणाटपणांतावन झुजारी, तूं भुरगो आनी तवळ दावीदान दिल्ली ती जबाब वाक्य 37 तो म्हणटा ज्या सर्वेस्वरान म्हाका शिवाच्या आनी आस्वेलाच्या दावलेंतलो वाटयला तोच सर्वेस्वर ह्या पिलिस्तियाच्या आतांतलो म्हाका वाटयतलो. दावीदाची पातयेनी पळय ज्या सर्वेस्वरान म्हाका शिवाच्या आनी आस्वेलाच्या दाव्यांतलो दावलातेंतलो सोडयला तोच सर्वेस्वर ह्या पिलिस्तियाच्या हातांतलो म्हाका वाटयतलो. आनी तो व्हळू साऊल दावीदाक म्हणटा वस सर्वेस्वर तुजे सोवे आसो, वस सर्वेस्वर तुजे सोवे आसो. मुगाळ भवन आनी भयणीनो आज देवाच्या सत्ते मुखार उरली खंयची सकत रावना. आज आमी मणिपूर राज्य खातीर मागता आसतना आमी आज तितलेन मनयेत सर्वेस्वराची सकत अगणीत सकत आनी थंयसर आसलें वायट सगळें दुस्पटावंक सकता तसली ती सकत मोगाचो न्हू आ सर्वेस्वराची. आनी ता देखून आमी ताका उलो मारया, ताचे कडेन आमी मागिया मोगाचो न्हू, हो राज्य आमी ताच्या पांयान तळा समर्पण करया मोगाचो न्हू. आनी एक गणीत निर्गमन पुस्तकांतले अध्याय 3:7 आमी वाचलें जाल्यार आतां इज्रायल परसा इजिप्तांच्या गुलामपणांत थंयसर कश्ट नासल्ली आनी तांकां कश्टा वयर कश्ट कठीण वजाचीं खामां दिल्लीं आनी ह्या परजेचें जिवीत दुखाचें जालें. आनी हो लोक सर्वेस्वराक उलो मारता, तांणी चिंतलें सर्वेस्वरान सोण सोडलां आमच्या पातकाक वायटाक लागून सर्वेस्वर आमचे कडेन आमच्या संगता ना. आनी अध्याय 3:7 म्हणटा सर्वेस्वरान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दलदीरपण पळयलां, तांकां दगदी तेल्या अधिकाऱ्यांत हांव न्हू सुडका मेळचे खातीर थांणी मारली बॉब हांवें आयकल्या, तांचें दूख म्हाका कळीत आसा, देखून तांकां ये जितगारांत हांव सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वालता त्या सोबीत आनी विशाल देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला येयलां. पळय म्हणटा तांचें दूख हांवें पळयलां, तांची बॉब हांवें आयकल्या आनी हांव तांकां दुदान आनी मोवान वालतेल्या देशाक आपोवन व्हरच्या खातीर सकला देवान आयलां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी देव मोइसेक म्हणटा तर आतां ये आनी म्हज्या परजेक इज्रायलांक इजिप्तांतले भायर काडूंक हांव तुका फाराव्यासासीन धाडटा आनी ताका धाडलें. आज मोगाळ भवन आनी भयणीनो सर्वेस्वर त्या लोकां सांगात आसा, मणिपुराच्या लोकां सांगात आसा, तांची भोव बी ताका पावल्या, तांची दुखी तो पळयता मोगाचे न्हू. आनी तो आज विविध मनशांक धाडला न्ही, विविध मनशां मारिपात तांच्या कश्टांक तो पावला, तांची दुखां पसून आसा, तांच्या पोटाक खाण तो दिवन आसा. आज कितले जण हांवें आयकलें कारितास इंडिया तांच्या मुखान येदोळूत 2 करोडा जागी सडीत खान जवान ह्या लोकांच्या गरजेक आनी प्रत्येक जावन क्रिस्ती भावणांच्या गरजेक तांणी कुमो केल्या, कुमो करणंत आसा थंयसर जायतो वावर सोलोन आसा. तें मात्र न्ही विविध संघटना समाज सेवा करतली थंयसर वावर करून आसात ह्या लोकांच्या बोऱ्यापणा खातीर. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो त्या देखून आज आमी समियाचेर पातयेव्या मोगाचे न्हू, सोमियाचेर पातयेव्या ह्या राज्य खातीर, ह्या लोकां खातीर आनी थंयसर आज ह्या लोकांच्या कश्टांक पावलेल्या त्या भावंडां खातीर आमी मागिया मोगाळा मोगाचे न्हू आमी मागिया. सिराकाचो पुस्तक अध्याय 2:4-6 म्हणटा जे सगळें तुजेर येता तसो स्विकार कर, तुज्या कश्टांत सोसणीक जा, कित्याक भांगार उज्यान घालून तापासतात आनी देवाक मानवातेल्या मनशांक कश्टाच्या आकट्यांत ताचेर विश्वास दवर आनी तो तुका पावतलो, नीट वाटेन चल आनी ताचेर बरवस दवर. आज आमी इतलेंच करियेत मोगाचे न्हू, सोसणीक हाय आमकां कशें भांगर उज्या घालून तापासतात आज आमच्या भावंडांची आमची तापासणी जातात आसा, पूण आमी सर्वेस्वराचेर आमचो विश्वास आमी दवरूंक जाय मोगाचे न्हू. तो ताच्या परजेक ताच्या लोकांक चलयता मोगाचे न्हू, तांची जतन तो करता, ताच्या परजेक तो सांडून घालना.
त्यातगोंदो कीर्तन 90 आणि 1 वाक्य 11 म्हणता तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दूतांक ताने आज्ञा दिल्या फत्राक तुझो पाय आदळण जाऊच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांभाळून धरतले त्यातगोनो सोमयान त्याच्या दूतांक दाडला खंडिताचे दूत आसात आणि त्या लोकांची जतन करतात आणि आज आम्ही आमच्या मागण्या मारिपात आमचो सांगात या लोकांक आम्ही दिव्या मोगाचेनो आणि वाक्य 1-2 यत कीर्तनाची 90 आणि 1 म्हणतात जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर्व पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेश्वराक म्हणता तूं म्हजो आसरो आणि म्हजे खोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास हीं उतरां सांगता मनया मोगाचे न्हू जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर्व द्वेदाराचे सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेश्वराक म्हणता तूं म्हजो आसरो आणि म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास तूं म्हजो आसरो आणि म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास एक गडी दोळे दांबिया मोगाचे न्हू त्या दिसांनी आम्ही देखिल्ली पळयल्ली आयकल्ली ती सगळी चित्रां ह्या लोकांचे आमच्या मती काडया मोगाचे न्हू त्या लोकांचे दूख सोमया मुखार पावलां सुमी तांचे कश्ट पळोवन आसा सुमी तांकां आदार दिवन आसा मोगाच्या बाबा भयणी आमचो पातेनी आमचो विश्वास सर्वेश्वराचेर आमचो देव तो आमची भद्रती तर ह्या घडये त्या सगळ्या राज्याक त्या लोकांक सुमियाच्या पांयांत तळ आमी हाडया मोगाचे न्हू जे कोण हे वायट कर्ण आसात आजुनी तांच्या मती उजवाड मेळच्या खातीर विशेश तरान मागया मोगाचे न्हू सुमी जेजू क्रिस्त कसलोय कठोर मनीस कठोर मोन काळीज जाल्यार ते मोवाळूंक शकता मोगाचे न्हू त्या पातेनीन मागया त्या पातेनीन मागया सरकारा खातीर मागया अधिकारार आसलेल्या मनशां खातीर आमी मागया तांणी आनीकय सडीत उर्बेन थंयसर शांती समाधान रास करूंक वावर करच्याक तांच्या मोती उजवाड मेळच्या खातीर आमी मागया मोगाचे न्हू आमच्या क्रिस्ती भोंवडां कश्टता तांचे खातीर आमी मागया ह्या कश्टा दगदोनी मदीं तांचो भावार्थ सानिना जावच्या त्या भावार्थान थीर रावच्या त्या सोमयाक विश्वासी रावच्या आनी त्या सोमयाक साक्ष दिवच्या सोमी ताका बळवंत करून दी म्हण ह्या क्रिस्ती भोंवडां खातीर आमी मागया मोगाळ भवन भयणीनो आनी प्रत्येक जाण ह्या लोकांची जतन करच्या तांच्या कश्टांक भोंवच्या विविध रितीनी आदर्शांच्या सुदर्शांच्या त्या समाज सेवकांक बऱ्या मनाच्या मनशांक सुमियाच्या पांयांत आमी हाडया तांकां सुमी आनीक कृपा दिवन दी आज सुमियाचे दूत थंय जावन आसात सुमियाच्या नांवान ते मिसांव करना आसा थंय सुमी तांच्या सांगता रावोवन दी तांकां आनीक बळवंत करून दी म्हण आमी मागया मोगाचे न्हू आनी आमची पातयेनी आमचो बाबार्थ सुमियाचेर आमी घट करया मोगाचे न्हू घट करया तिरावया जर तर इस्रायल पर जेक ते कश्ट पळोवन ताणें भायर हाडलें जर तर दाविदान त्या देवाचेर पातयेनी दवरून त्या लोकांक सुडका दिवच्याक त्या फिलिस्तीनगरा मुखार तो उबो रावलो गोलियाता मुखार उबो रावलो आनी सुमयान ताका जीग दिली तर खंडीत सुमी ह्या लोकांक जैत दितलो ह्या लोकांक सुडका दितलो ह्या लोकांक बरेपण दितलो ही आमची पातयेनी सुमयाचेर आमचो बाबात सुमयाचेर त्या देखून ह्या लोकां खातीर ह्या राज्या खातीर आमी विशेश तरान मागया आनी मुनिया सुमया तुजेर पाती येता तुजेर हांव पाती येता ही कश्टाची मोडां आयिल्यांत तूं आसाय तूं सानी नाय तुजेर पाती येता सोमया
तुझेर विश्वास दौरता मन त्या सोमियाक आमी सांगया आनी गव्या गीत तुझेर हांव पात येता पान नंबर 116 तुझेर हांव पात येता जेसू मोगळा तुझे हांव पात येता जेसू मोगळा कष्टांची मोडा मुझी आयल्या वेळा तुझे हांव पात येता जेसू मोगळा तो इस मोगासो हर एक चे मागा पाउसो तुझे हाँ पाकेता जिसु मोगाडा तुझे मोगाळ भवनांनी भयणीनो जेसू त्या कुर्साचेर उमकालताना त्या कुर्साच्या बगलेक आसल्या त्या आवयक आनी मोगाच्या सिसाक आनी प्रत्येक जाऊन त्या मोगाच्या सिसाक म्हणालो ही तुझी आवय ही तुझी आवय आनी त्या आवयक मोगाच्या सिसाच्या आती दिल्ले ताणें आनी तीस आज आमची अरियेतल्याची आवय जावन आसा त्या मुरयेन बरी खबर हाडल्या वेळार त्या बडव्या म्हणलें आबळे सुमयाची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे ते जावं आनी यस मुरयेन तिच्या जिवीताचे त्या घडयेत हांव निमाणे घडये उपरांत त्या कुर्साच्या बगलेन आनी ताच्या उपरांत जाल्यार सुमयाक म्हणलें तेंत आबळे सुमयाची साकन तुज्या शब्द प्रमाणे म्हजे ते जावं आनी खाना शहरान जो हांव सोबान जेल दोन वाक्य एक तावन वाचलें जाल्यार त्या खाना नगरी वायन उणें पडलेल्या वेळार ती सिसांक त्या साकरांक म्हणटा तो कितें सांगता तें करा तो कितें सांगता तें करा आपूण कितें न्ही तो आनी ही मोरी माई आज आमचे संगत आसा सेनेकलांत ते सीस बियान खांगल जाल्ल्या वेळार तांचे सांगता बसून मागणें गेल्ली आवय ती आनी पवित्रत्म तांचेर देवन धैरादी केल्लो तेंगडीत आमकां उडास आसा आनी तिस्स मोरी माय हरी एका गांवांत त्या गांवांत त्या कश्टा वेळार ती पावल्या आदा दिल्या त्या जाग्यार ती दिश्टी पडल्या लोकांच्या कश्टा वेळार दुखान दिणे पुसल्यांत मोगाळ भवन आनी भयणीनो प्रतीक जावन 18व्या शतमानांत लेपांटो म्हणल्यार त्या जाग्यार तें झुजू जाल्लें क्रिस्तांव सैना मदें आनी तुर्का मदें आनी तवळ पाप सैबान पवी सभेक म्हणलें एकत आमचें बोळो मोरी माय आनी कोंत काडून तेस म्हणया तिचे कडेन मागया ती आमचे खातीर विनाती करता आनी तिणें त्या लोकां खातीर त्या युरोप गांवा खातीर मागलें विनाती केली आनी क्रिस्तांवांक जैत लाबलें आनी आजुनूय युरोप क्रिस्तांव गांव जावन उरलो मोगाचें न्हू नायजेरियाचो आस्त बिस्प नायजेरियान कश्टा वेळार ताच्या लोकांक म्हणटा कोण कन घेया तेच म्हणया मुरये कडेन मागया ती आमचे खातीर मागता आनी तसो आर्च बिस्प म्हणटा आमच्या देशांत लोकांचे कश्ट उणें जावन आयल्यात दोगदोनी उणें जावन आयल्या आमी मागया आमी तेच मागया मोगाचेनो म्हणटा आज मोगाचेनो एकन तेच आमी दिवी घालया तेच मणिपूर राज्य खातीर ह्या घडी आमी भेटोवन दिवया मुरये कडेन आमी मागया पुतान त्या आवयक आमकां दिलां ती आमचे सांगात आसा आज ती मणिपूर राज्यांत ती आसा आमी केदाळे मागचें वा तिचे कडेन सांगचें उलयतना तूं त्या लोकांक दिसती पड थंयसर ह्या कश्टा वेळार तुजें दर्शन तांकां दी त्या लोकांक दी तूं बुजय तूं तांकां बुजय माये
तूं तांकां सांगात दी म्हूण आमी कदाळें मागचें तिच्या पांयान तळा. आज आमी तिचे कडेन मागया मगाच्यान, ती पुता कडेन मागता. आज कितें उणें पडलां त्या राज्यान ती भरती करून दिवनी म्हळ्यार पातयेनीन कोंदकान घेया, आत वयर घालया. एकन तेर्स मोगाच्यान सांगता, त्या मुरये सांगता, मुरये कडेन आमी मागया आनी जेजू कडेन आमी मागया मगाच्यान. विशेश तरान ह्या मणिपूर राज्यांत शांती समाधान रास करच्या खातीर खंडीत ह्या कोंदाक बोळ आसा, ह्या तेर्साक बोळ आसा मगाच्यानो. आजापां अद्भुतां ह्या राज्यांत गरतेलीं आज आमी मागलें खंडीत आमचे पातयेनी, त्या पातयेनीन वो एकन तेर्स आतां आमी सांगता मागया मगाच्यानो. सांगता आमी मागया. आनंदसो मिस्तेर आमी म्हणया, पांचवो मिस्तेर, मुरिये मायक सर्गा संवसाराची राणी म्हण कर वार घेता. ती सर्गाची संवसाराची राणी, ह्या सर्गा संवसाराच्या राणये कडेन आमी मागया. ती पुता लागी विनाती करच्या खातीर तरीकून सकळ आमी हात वयर घालून एकन तेर्स आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नाव पवित्र, तुजे राज आमकां येवंक, तुजे कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावंक. आणि आम्ही आमचे चुकलेले आम बक्षिता तशी आमची पातखा बघोस, आणि आमकां दांडेन पडोवं देऊ नका, पण वाईट आमदे आमकां निभा. नमान ब्रिये कृपेन बरले समिती जय सांगता. श्री एम तो सदेव अस देवी पॉल जो गुसे जेस नमान ब्रिये कृपेन बरले समिती जय सांगता. स्त्री आम तर तुसदेव अस देवी पॉल देवाचे मये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान ब्रिये कृपेन बरले समिती जय सांगता. स्त्री आम तर तुसदेव अस देवी पॉल देवाचे मये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान ब्रिये कृपेन बरले समिती जय सांगता. स्त्री आम तर तुसदेव सदेवी पॉल देवाचे मये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान ब्रिये कृपेन बरले समिती जय सांगता. श्री आम तर तुसदेव सदेवी पॉल देवाचे मये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान ब्रिये कृपेन बरले समिती जय सांगता. श्री आम तर तुसदेव सदेवी पॉल नमान ब्रिये कृपेन बरले समिती जय सांगता. श्री एम तर तुसदेव असदेवी पॉल देवाचे मये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान ब्रिये कृपेन बरले समिती जय सांगता. श्री एम तर तुसदेव असदेवी पॉल जुगुस देवाचे मये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा कनी पुत्रा कनी भूवी तत्म्या जसा आदी तसा आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. सुमेस्त आमी उबे रावया मगाच्यानो. या कश्टा वेळार, या दुखा वेळार आमचें बोळ सकत देवाचें उतार मगाच्यानो. देवाचें उदार उतार बुजावन दिता, देवाचें उतार धैर्य दिता, देवाचें उतार आमकां सांगात दिता आमच्या जिवितांत. आतां येस देवाचें उतार आमी आयकूंक वेता, नियाळ करूंक वेता. तर ती समोरी मायी देवाचें उतार जियेल्ली, देवाचें उतार तिच्या जिवितांत फळां दी केल्ली. आमकांय हें देवाचें उतार आयकूंक,
देवाचे उतान नियाळ करूंक आमकां प्रेरण जावन दी. पुता लागीं मागोवन कृपा आनी जे त्या सिसांचेर तिणें मागोवन पवित्रत्व देवलो आज ती आमचे खातीर मागोवन पवित्रत्व धाडून दी म्हण ते मुरये मायचे ससाय मागोवन नित्य सहाय माते हे गीत एक चरण आमी म्हणून देवाचे उतार आयकूंक आमकां समी तयारय करया. पाण संको 145:45 सहाय माते प्रभु क्रिस्तरणल में अधाते निन्न मक्कळु नावु ताये नमगागि प्रार्थिसुताये इदो निमगे ताई एंदु ಕೊನೆಗಳಿಗೆ ನುಡಿದರು ಯೇಸು ಆಕ್ಷಣವೇ ಶಿಷ್ಯರಿಗೆಲ್ಲ ತಾಯಾದೆ ಮಾತೆ ನೀನು ನೊಂದಂತಹ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೆ ನೊಂದಂತ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೆ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರಣನೆಯ ಕಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೆ सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता 6:17-19 सगळ्या सुदेया प्रांत्यातावनो जेरुसलेमा शहरातावनो आणि दर्या किनाऱ्याच्या तीर आणि सिदोन शहरात आवनो एकटाय जाल्लो एक वट लोकाचो मो थंय आसलो. ताजे शिकोण आयकूंक आनी आपआपले पिडे शिडेंतले गूण जावंक जाय म्हूण थंय ती आयिल्ली. देवसाराचे उपाद्र भोगतली ती थंय येवन बरी जातली. जेजू तावनो दैवीक सकत भायर सरन सोमेस्त गूण करतली. देखून तो लोकां समोर ताका आपडूंक म्हणून उड्डतालो. देवाचे उतार हे वाकणी तुका ख्रिस्त. आयच्या दिसा आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा देवाच्या सक्ते विशयांत. हे दळवरेक आमी तीन पावटी तीन मागण्या समतेनी नियाळ केला. आयच्या दिसा चवथे पावटी यस्स विशयांत मुंदरसून आमी वचून आसा. आयच्या आयच्या ह्या वाचपान आमी पळयता जाल्यार हरी हरिनी लोक जेजू सशीन येता आनी पोयत पुस्तक म्हणटा देवसाराचे उपास भोगतेली थंयसर येवन आसात आनी म्हणटा ते जेजू थंयसर पोयत पुस्तक म्हणटा जेजू तावन दैवीक सकत भायर सरन समेस्तांक गूण करतली. म्हणजे थंयसर एक दैवीक सकत आसा स्वाभाविक पिडेस्तांकी गूण करनासल्ली या देवसराच्या उपाद्र भोगून आयिल्ल्या व्यक्तींकी गूण करतली. म्हळ्यार एकतराची थंयसर एक देवाची सकत दैवीक सकत खंयसर व्हडली थंयसर बरेपण जाल्लें आमकां हांगा पळोवंक मेळटा. हांगासर आमी पयल्या मागण्या समेतर आमी नियाळ केल्लो देव जावन आसा सर्वशक्त देव म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ केल्लें. त्याच प्रमाणे देव जावन आसा सर्व जाणारी आनी सर्व व्याप्ती म्हूण आमी नियाळ केल्लो. ताजे उपरांत आमी नियाळ केल्लो उतां देवाची सकत आमकां कशें पुरो अनुभव करूंक मेळटा म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ प्रारंभ केल्लो.
हंगसर आमी पळयले एक नियमा वरवीं आणि तत्वा वरवीं येदोळ समितीने नियाळ केला. उदाहरण देऊन चालार थोड्या वेळार दर्या अंथो नईंत उदाक सुक्ती असता भरती असता थोडे वटे मुस्त उदाक असता थोड्या घंट्या वेळार थंयसर उदाकस दिसना बारी उणें आसता या उदाकस सुकोन वेता या आंगा गय जाल्ल्या कुडलें थोडे वटेन रगत मुस्त वळता तस्सो गय आनी थोड्या वेळार जाताना सुक्ती काल म्हणटा थंयसर रगत वळना कूड तिस्स गय तस्सो पूण थंयसर एक नियम आसला त्या नियमा प्रमाणे तशें घडता. आनी आमी पळयलें दुसरो हंत देवाची सकत दिसची तें खंयच्याय नियमा वा तत्वा वरवीं न्ही बगार या नियमांक आनी तत्वांक मिकोन म्हणल्यार बरें उदाहरणाक उज्यांत मनीस उल्पून वचचे जाल्यार दानियेल प्रवादी देवा कडेन अत्युत्तम संबंद दवरून आसलो मागणें करून असो म्हळ्यार ताणें ताजे देवा कडेन मागणें केलें संबंद बरें दवरलें ताका ताजे वटेन सांगत आसल्या तांकां तेगा जाणांक उज्यांत गेल्ल्या वेळार थंयसर ते कांय उलपोनात ते पुरो मागणें करनाले तांकां कांय उलपोना कित्याक देवा कडेन संबंद दवरले आमी दानियेलाच्या पुस्तकांत वाचतां. त्याच प्रमाणे वाघ आनी शिंव आमकां लागाड काडतात मनशांक लागाड काडतात तरी पूण दानियेलांक त्या शिवांच्या दोलीन गेल्यार ताका कांय जावना ताका खंय खावना कित्याक म्हळ्यार देवा कडेन ताका संबंद बरो आसलो त्या संबंदा वरवीं तो तो रकलो ताजे देवाची सकत ताका पळोवंक मेळ्ळी हें दुसरें आमी नियाळ केल्लो विशय जावन आसा देवाची सकत कशें दिसून येता म्हणून. तिसरें आमी प्रारंभ केल्लें तें जावन आसा तुजें स्वाभावीक ह्या तत्वांनी नियमांनी संबंदीनी बगर देवान केल्ल्या सल्ल्या प्रमाणे देवान केल्ल्या सल्ल्या प्रमाणे थंयसर आमी पळयलें त्या सल्लो खंयसर आसा थंयसर राजा पांगडटात या ताज्या सांगात कोण वता त्या सल्ल्या सांगी सल्लो कोण तो फॉलो करता ताका त्या मनशाक अजापान जातात ताणें देवा कडेन संबंद दवरल्या खातीर न्ही ह्या थंयसर नियम या तत्व आसा देखून न्ही बगर थंयसर एक सल्लो आसा त्या खातीर देवाची सकत आनी अजाप आमकां पळोवंक मेळटात. आमी पोरो नियाळ केलो आब्रामाक देवान आपयल्लें तरी देवा कडेन सल्लो आसलो तरी ताका पटलो केलो लोट ताजे सांगता समृद्धी भयंकर समृद्धी जोडता आनी केदळां लोट ह्या आब्रामातावन भायर वता आनी तो स्वतंत्र गांवाक वचून रावता ते सोदोम गोमोरा शहर नासत आसतना खाली हातांनी तो पाटी येता तो लोट पाटी येता हें आमी आदल्या जमातेर नियाळ करून रावयल्लें. आतां मुंदोरसून आमी हें कित्या खातीर सल्लो हे खरार म्हणटा आमी ह्या सल्लो म्हणटा हांव कित्या खातीर तो म्हत्वाचो कशें ती आमकां सकत दिता म्हणून आमी आतां नियाळ करता. किर्तन 89 किर्तन 34 वाक्य म्हणटा म्हजो खरार हांव किदेंच मोडचो ना दिल्लें उतार हांव पाटींग हाडचो ना म्हळ्यार खंयसर खरार ह्या सल्लो आसा तो सल्लो एपटी जाल्या उपरांत देव तें पाटींग हाडना देव तें खंडी जावन जारी काडटा त्या देखून तो सल्लोक मुस्तू म्हत्व आसा. जेरेमिया प्रवादी 33 अध्यायन 25-26 वाक्यांत म्हणटा सर्वेस्पर्श म्हणटा दिसा कडेन आनी राती कडेन हांवें सल्लो स्थापीत करूंक नातुल्लो जाल्यार हांवें आकाशाक आनी पृथ्वेक नियम दिवंक नाथल्लें जाल्यार तेन्ना मात्र म्हज्या जाकोबाचे आनी म्हज्या सेवका दावीदाच्या संततेचो तिरस्कार करूंक जायत आनी आब्रामाच्या इसाकाच्या आनी जाकोबाच्या कुळये पासत तांच्या वंशजा मदल्या अधिपतींक विसून काडिनासतना रावंक जायत कित्याक हांव तांची देशा बदलितलो आनी तांची दया करतलो. कित्याक कितें हांगा म्हणटा हांवें एक सल्लो केला तो सल्लो म्हाका मोडूंक जाय तेसना त्या देखून हांव थंयसर ह्या जाकोबाच्या ह्या दावीदाच्या संततेक हांव तिरस्कार करिनासतना तांकां कितें जाय तें हांव दिता म्हणटा कित्या खातीर सल्लो केल्ल्या खातीर तांच्या संततेक जाकोबाक न्ही दावीदाक न्ही पूण तांचो पाटलाव करण येतल्या तांच्या संततेक थंयसर सर्वेस्पर देव म्हणटा तांच्या खातीर
हाँ ये बोरिंग काम करता मंटा परत आम्ही पळेता हूं तेसर उत्पत्ति ग्रंथ आम्ही पळेता हूं सत्रह वेद्यांत हत्तमतन वाक्यांत पहिले देवान केल्या त्या सोल्या विषयांत देवान तका जाप दिली ना तुझी बायल सारा म्हणजे अब्रामाक सांगता तो सारा तुका एक पूत दितली आणि तुवें ताका इसाक म्हूण नांव दिवंक जाय हांव ताचे कडेन म्हजो सल्लो करतलो एक सस्नीक सल्लो हांव करतलो आनी हांव थासो आनी ताचे उपरांत येतल्या संततेचो देव जातलो पळय हांगासर आब्रामा कडेन एक सल्लो करता तुका एक माथारो जाल्यार वय तुजी बायल माथारी जाल्यार वय जाल्यारय तुका हांव भुरग्यांक दिता ह्या भुरग्या लागीं हांव सल्लो करता आनी ताच्या संततेकी हांव आशिर्वाद करता आनी त्या देखून आमी पळयता मोगाचे न्हू ह्या सोल्ल्या वरवीं उत्पत्ती ग्रंथांत इप्पत्तारने अध्यायन बारावें वाक्य आमी थंयसर पळयता हांव इसाकान त्या प्रदेशान बी ओंपले आनी तेस वर्सा शंबर वंट्यांनी ताणें लुवलें कित्याक सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो पयत पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार इसाकाय मुस्तू मागणें करचें ह्या देवाचो थाळ आयकून त्या थाळ्या फाटल्यान वेचें ह्या देवा कडेन भार एक उत्तम संबंद दवरचें फुडलें काही आमकां वाचूंक मेळटा आसना तरी पूण स्वाभावीक रितीर फळाक एक वांटो फळ येजें जाल्यार बियाक एक वांटो फळ येजें जाल्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका शंबर वांट्यांनी फळ आयलो कित्याक थंयसर एक सल्लो आसलो देवान केल्लो सल्लो आसलो ह्या स्वाभावीक नियमा वरवीं वा तत्वा वरवीं न्ही स्वाभावीक नियम आनी तत्वा वरवीं एकच वांटो फळ येता ह्या हाणें कांय विशेश तरान देवान संबंद दवरला म्हणल्या खातीर न्ही तसलो संबंद दवरलें आमकां त्या पयत पुस्तकांत विशेश तरान त्या आब्रामा वरी जावन त्या इतर व्हडल्या प्रवादी वरी बारीक त्याग केलो खंयसरी कांय दिसतास ना तरी पूण ताजे लागीं एक सल्लो आसलो त्या खातीर ताका शंबर वांट्यांनी फळ येता उपरांत येता थंयसर जाकोब आमी पळयता जाकोबा कडेन केल्ल्या सल्ल्या विशयांत उत्पत्ती ग्रंथांत इप्पत्तेंटने अध्यायन आदिमुहूर्तान हद्नैदान वाक्यांत पळयता सर्वेस्पर ताजे मुखार उबो आसलो आनी तो म्हणालो हांव सर्वेस्पर तुज्या बापाय आब्रामाचो देव आनी इसाकाचो देव ज्या देशान तूं न्हिदोन आसाय तो देश तुका आनी तुज्या संततेक हांव दितलो धरणीर आसल्या धुळीच्या कणा परी तुजी संतत वाडटली आनी तूं अस्तमेक आनी उदंतेक उत्तरेक आनी दक्षिणेक विस्तारतली तुजी आनी तुज्या संतते उदेशी संवसाराच्या सर कुळयांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो पळय हांव तुजे सांगात आसा खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळतलो आनी परतून ह्या देशांत फाटीं हाडटलो तुका बसयल्लें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना हांगासर आमी पळयता आब्रामा कडेन आनी इसाका कडेन केल्ल्या सोल्ल्या वरवें ताच्या संतती करता म्हणून ह्या जाकोबा लागीं सर्वेस्पर देव सल्लो करता इसाकान खंय एक व्हडलें एक व्हडली भाली भेटयल्ल्या वेळार कांय केल्लें न्ही ह्या ताणें कांय उपास रावन भारेक व्हडलें मागणें केल्ल्या खातीर देवा कडेन संबंद दवरल्या खातीर आश्वासन न्ही ह्या सामान्य तरेच्या तत्वां ह्या नियमा खातीर न्ही भगार पवित पुस्तक म्हणटा सर्वेस्पर देव जाकोबा कडेन ताच्या संततेक तो आशिर्वाद तो बसयता थंयसर ह्या आशिर्वादा वरवीं कितें जाता पळया आमी पळयता निर्गमन पुस्तकान दुसऱ्या अध्यायन 23 24 वाक्यांत इज्रायलाचो लोक गुलामपणांत आसलो आमी खंयसरी आमकां आमी जाणाव थंयसर इज्रायल इजिप्तांत आसतना तांकां अन्न बल्यो होम बल्यो तशें पुरो भेटोवंक जायनातले आनी ती इजिप्तकारांच्या देवा सांगाता इजिप्तकाराच्या लोकां सांगाता ती एक जावन थंयसर जियोन आसली आनी थवळ ते कश्टताना आमी जाणाव मोयजे वचून मागता ना आमकां आमच्या देवाक एक बाली भेटोवंक जाय त्या खातीर आमी सगळो लोक वेता म्हणून म्हळ्यार त्या लोक थंयसर आमकां भेटोवंक जायना हांगासरतल्यान पुराक वातावरण ना आमकां बाली आनी भेटोवंक आमकां जाय जाय आनी आमी जाणाव ते फाटल्यान आयले जाल्यार ते कितले मोयजे भरपूर नासले आमकां तेंत जायताले तूं हांगा काल्या काडलें कोल तुजो देव तो खंयचो देव पुरो कितलें सवाल विचारलें आमकां गुत्त आसा म्हळ्यार हांव काल्या सांगता म्हळ्यार तो इज्रायलाचो लोक
देवा कड़े उत्तीम संबंध दौरना सुलो मनो नहीं फोन तो कष्ट तलो देखो ना सर्विस बोर देव मुंटा या निर्गमन दूसरे अध्याय ते इपत्ता मूरने इपत्ना कने वाक्य मुंटा इज़राइल लोग अनेकी गुलाम पनान बोल बोलता लो थाने आधा रागतेर बाब मरली अंधे बाब देवा सर्शन पाउली देवांती आई कली अने अपने अब्राहम कड़े ईसा कड़े ने जाकोब कड़े के लो सोल्लो अपने उगड़ा सकड़ लो थांची बाब आई कली सोमा थानी बोरो संबंध दौरले तंचे कड़े सोल्लो करतो देव उड़ास दौरा हंगसर या इज़राइल तं कित्याक त्या गुलाम बनने दे सुड़का देता कित्याक मना रे पुहित पुस्तक मुंटा अपने अब्राहम कड़े ईसा कड़े जाकोब कड़े के लो सोल्लो देवाचा उगड़ा सकेलो अने या सोल्या गतिर येन जारी अड़चा गतिर पुहित पुस्तक मुंटा मोइजेक देव दिष्टेक पड़ता आणि तका उपयोग करता पुहित पुस्तकांत आम्ही पळेले झाल्यार निर्गमन पुस्तकांत मोतना गद्यान दवेतावन तेरे वाक्य म्हणटा मोइजेक मोडे उलोवन म्हणटा सर्वेश्वरान म्हळे पळे हांव तुजे कडेन एक सल्लो करता खंयच्याय देशान वा राष्ट्रान केदिंगस करूंक नातले तसली अजापां हांव तुज्या लोकां मुखार करतलो तुजे भोंवतणी आसलो सगळो लोक सर्वेश्वराचें कृत्यां पळयतलो कित्याक तुजे उदेशी हांवें तें कितें करूंक येवजिलां तें खरेंच विचित्र जें कितें आज हांव तुका सांगता तें तूं मोतीन दवर आमोरितांक खानानगरांक हितितांक फेरिजितांक हिवितांक आनी जेबुसितांक हांव तुजे मुखार भायर धांवडायतलो तुमी वेता त्या देशाच्या निवाशा कडेन कसलोसो सल्लो करिनाशे रावंक सत्राय घेया कित्याक तूं तुमकां मांडलोलो पास जायत तुमी तांच्या वेदींचो नाच करूंक जाय तांच्या पुजे पत्रांची फूट करूंक जाय आनी तांचे पवित्र कमे मोडून उडोवंक जाय हांगासर पळया सर्वेश्वर देव मोयजे कडेन उलोवन म्हणटा हांव म्हज्या दवरल्या सोल्ल्या खातीर हांव आतां अजापां करतां तुमी कालें करूंक जाय तुमकां तुमच्या दोळ्यां मुखार मुस्तू अजापां करता न्हय तुमी म्हजे कडेन कांय व्हडलो एक सम्मान दवरला म्हूण न्ही पूण हांवें अब्राहम कडेन ईसा कडेन जाका कडेन एक सल्लो केल्लो आसा तो सल्लो हांवें जारी काडूंक जाय त्या दिकून हांव अजापां करता जावं पुरो त्या दर्याक त्या उदक तांबडें जालें ह्या विविध खर्ग आयली हें आमी जाणा मुस्तुफुडें आमी हर एका पस्का फेस्ताच्या शर्मा वेळार आमी आयकता वचपा वचता मुस्तुफुडें वचलां आमी कितें पुरो खर्ग आयली कळ्ळें पुरो अजापां जालीं म्हणून थंयसर आमी पळयलें जाल्यार ती स्वाभावीक रितीर जाल्ली न्ही तत्वा प्रमाणे जाल्ली न्ही या इज्रायल लोकान देवा कडेन विशेश तरेचो संबंध दवरल्या खातीर न्ही बगार अब्राहम कडेन ईसा कडेन जाकोब कडेन केल्ल्या सोल्ल्या खातीर ते उगडा साखण सर्वेश्वर देव हांचे खातीर न्ही जाल्यार ह्या सोल्ल्या खातीर विविध जापां करता इतलीं अद्भुतां करता की थंयसर तांव तो भायर हाडूंक तो पळयता ह्या लोकांक थंयसर तांव भायर हाडून येता आनी म्हणटा हांव तुमकां भायर हाडून येता आतां वचून भायर हाडल्यार खुशी जावं न्हू थंयच्या लोकां कडेन तुमी सल्लो ह्या एग्रीमेंट करनाकात आनी तांच्या देवा फाटल्यान धांवनाकात तांचे वटू एक जायनाकात मिक्स जायनाकात उडास दवरा हांवें तुमकां भायर आपोवन हाडचें म्हज्या सक्तीन म्हज्या सल्ल्या खातीर देखून अनेक सल्लो तुमी करूंक वचनाकात आज कालें म्हणटा आमी वांची रीत पळय जाय आमी पुरा सगळो वेळ देव देव म्हळ्यार जाता गी आमी खंय म्हणी आमी कांय म्हणी एडजस्टमेंट जाय जाय अहलें पुरो आमचें चिंता अहलें पुरो आमचें चिंता उडास दवरा मोगाचें न्हू आमी नव्या सोल्ल्यांत आसा हांव देवा कडेन संबंध दवरच्या ह्या नव्या सोल्ल्याक आमी मुखल्या दिसांनी नियाळ करता आसतना येता तो सोल्ल्यांत आमी आसता आसतना आमी अनेक तरेचो सल्लो उरल्या व्यक्ती कडेन उरल्या मनशां कडेन उरलें संबंध जोडूंक आमी करूं येत गी आनी त्या खातीर हांव तूं पावर बोगना सखत देवाची सखत आसा आमी सांगता इतले पूर अन्याय अन्याय जाता कित्याक जाता कित्याक कांय जायना आमच्या जिवितांत कित्या खातीर जायना कित्या खातीर म्हळ्यार आमी तो सल्लो त्या नवो कितें देवा सोम्यान दिसून केल्लो सल्लो तो आमी पाळूं नासावंगी त्या सल्ल्याचो अनुभव आमी जोड नासावंगी थंय आमी पळयचें पडटा खाली थंय कितें जाता हें कितें जाता म्हणचे बरी न्ही रांदचें कोणें गी बरें रांदून दवरले उपरांत लास्ट येवचें तांकां तें सड जालें हें सड जालें म्हूण सांगचें आमी रांदूंक वचना आमकां रांदूंक कळना अनेक लेखेल्यान तें समाना म्हणटा
तशेंत आमी देवा कडेन तो सल्लो दवरना देवाक सवाल विचारचे थंय कितें तें त्या पुरा गांवांत तशें जाता ह्या गांवांत कशें अशें जाता हांगा कितें इतले जाण मरतात थंय कितें भुरगे मरता थंय कितें दुबळो आसता तीं पुरो सवालां विचारचीं सवालां विचारचीं सवाल हांगासर उडास दवरया देवान करच्या सल्ल्याक म्हत्व आसा देखून मुस्तू अजापां थंयसर घडटात आनी हाचे वरवीं मुस्तू बरेंपण जाता देव केदाळे आमी कितलोय पाड केल्यार जर तर सल्लो केलो जाल्यार आमचें तो खाडी ना पयत पुस्तक म्हणटा लिवी शास्त्राच्या 26:44 वाक्यान म्हणटा तरी पूण ती आपल्या दुस्मानाच्या देशांत आसतना हांवें तांचो तिरस्कार करचो ना वा तांचो पुरतो नाश करचे तितलो आनी म्हजो सल्लो पाटी काडचे तितलो तांचो कांटाळो म्हाका येवचो ना कित्याक हांव सर्वेस्पर तांचो देव हांवें राष्ट्रा मुखार इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या तांच्या पुर्वजा कडेन केल्लो सल्लो करून हांव सर्वेस्पर तांचो देव जातलो म्हूण सांगिल्लें त्या सल्ल्याचो उगडास हांव तांच्या बसो दवरतलो सल्लो खंयसर आसा त्या सल्ल्या खातीर विविध रितीचे अजापांकरण देव सकत दाखयता आनी रक्तान सांबाळटा खोटेपण आदारल्यार त्या खोटेपण त्या मोती घेनासतना देव आमकां तो राखून व्हरता नेक्स्ट आमी ह्या सल्ल्या पेटीचे विशीन आमी मुंदोरसल्या मागण्या जमात आमी नियाळ करतले हांव हें कित्याक आमी इतल्या डीप ह्या संगतेन येता म्हळ्यार मोगाच्यान उडास दवरा मुस्तुबडी आमकां सवालां उजातात देव इतलो सक्तिवंत जाल्यार कित्याक अशें जाता कित्याक तशें जायना कित्याक कोणाच्या जिवितांत अशें जावन आसा ह्या खातीर हांवें तुवें उडास दवरूं जाय देवाची सकत कशी वळटा म्हणलें ज्ञान आमकां आसा जाय खेदाळा देवाची सकत कशी वळटा आनी खेदाळा वळटा आनी कशी ती चड या कशी उणें सकत वळटा ताजें ज्ञान आयलें जाल्यार असलें सवाल आमी विचारना ह्या कोणी सवाल विचारल्यार आमकां जाप दिवंक जाता त्या देखून येदोळसो आमचे 4 हप्ते आमी ह्या मागण्या जमातीन करशिले मुखल्या मागण्या जमातीन आचके विशीन डीपर आमी येतले हांव ह्या वरवीं थोडी म्हणी आमी जाणवाय सकडे हांव सांगूंक घेवचें ना थोडी म्हणी आमी जाणवाय आमी सोडतले हांव ह्या मुखांत्र आमी मुखल्या दिसांनी आमच्या जिवितांत देवाची सकत अनुभव करूंक ह्या हेरांक त्या विशयान म्हायती दिवंक आनी बुजवण दिवंक आमी सकतले हांव त्या देखून आमी देवा लागीं मागया आयच्या दिसा सर्वेस्पर देवा तुजी सकत आमकां अनुभव करूंक आमच्या बोवऱ्याच्या लोकांक अनुभव करूंक आमकां कृपा दी आमकां ज्ञान दी आमकां त्या विशयांत म्हायत दिवन त्या प्रमाणे आमी जिवंक आमकां कृपा लाभय म्हणून आज आमी देवा लागीं मागया आमीन सर्गींच्या बापा तुजे समोर आमी जमल्यांव आमकां तुजो आसरो लाभय तुज्या आश्रयान जियेवचें भाग फावो कर आनी हर एक तरेचे अंकराचे बंधनां मोडून घाल म्हण मागता मोगळा सोमया समर्पण करता हांव मणिपूर राज्य तुज्या हातांत ह्या राज्यांत जावचे सर्व तरेचे अन्याय अनीत तुज्या पांयां तळी समर्पण करता हांव सोमया थंयसर जावचो हर एक तरचो हिंसाचार तुज्या पांया मळी समर्पण करता हांव सोमया मनशा जिवाक मोल नातुल्ल्या बरी देखच्या एकामेकां द्वेश वंगच्या एकामेकाचो जीव काडूंक प्रयत्न करच्या अत्याचार आनी इतर तरान क्रूरपण दाखोवच्या लोकांची काळज जामना तुज्या पवित्र रक्तान धुवन नितळ कर सोमया तुज्या दैवीक आशिर्वादांनी तांचे थंय परिवर्तन हाड सोमया आनी तुजें हजरपण तांच्या जिवितांत आसा कर म्हण मागता हांव मोगळा सोमया समर्पण करता हांव संबंधीत राजकीय फुडाऱ्यांक तुज्या हातांत तांणी तांकां मेळिल्लो अधिकार लोकांच्या बऱ्याकपणा खातीर गळसूंक तांची मनां उजवाडाय सोमया तुजे पवित्र आत्म्याचे हजरपण तांचे थंय आसा कर आनी तांच्या थंय आसचे ते क्रूरपण तांकां तांच्या मुखार जाल्लो अन्याय दिसनातल्या बरी तांणी करचो तो वेव्हार सोमया संपूर्ण तरान बदलावण जावंक तुज्या आत्म्याची सकत तांचे थंय वत आनी तांणी स्पंदन करूंक आनी सारक्या तरान हर एका मनशाक
गौरव दिवंकु मनुष्य जीवाचे मोल जण जाऊंकु जायसची कृपा लाभई म्हण मागता हालेलुया हालेलुया हर बशर बाबा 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 हिलमा शकर बरा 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 बा रित्रा शकर मा या ला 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 शबक्तला मा इशर रा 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 सोम्या तुझे पवित्र रक्ताचे संचलन थैसर असलेल्या हर एक लोकाचेर वळई सोम्या आले मा इशर रा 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 हालेलुया केप्पे झाले तंचे कान तू उघड सोम्या आणि तुझो ताळो ऐकून तंची मोत तंचे काळीज आणि तंची कूड परिवर्तन कर समय हाल बशर रा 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 हील मशर रा डी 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 रा रा थर मशर रा डी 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 रा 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 हालेलुया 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 सर्वेस पोराल कल्ती करा अल्लेलुया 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 सर्वेस पोरा स्तुति करा अल्लेलुया सर्वेस पोरा ची स्तुति करूया महिमे वंताची कृत्यानियाळ्या सर्वेस पोरा ची स्तुति करूया महिमे वंताची कृत्यानियाळ्या सियो नाचा निवास्यानो बोप मारा कित्याक देव आमचे मोदे जीवन असा कित्याक देव आमचे मोदे जीवन असा अल्लेलुया अल्लेलुया सर्वेस पोरा स्तुति करा अल्लेलुया अल्लेलुया कष्टतेलांचे कष्ट हाडू करता रडतेलांचे दुःख पुसून बुसून भीता कष्टतेलांचे कष्ट हाडू करता रडतेलांचे दुःख पुसून बुसून भीता बारा दीक वसन आमचे तो वावयता बारा दीक वसन आमचे तो वावयता सर्गी सो संतोष आमकां दिता सर्गी सो संतोष आमकां दिता अल्लेलुया अल्लेलुया सर्वेस पोरा स्तुति करा अल्लेलुया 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 सर्वेस पोरा स्तुति करा अल्लेलुया सुकनंद सरते नितळ उठा पियेव काम खान तो लाभयता सुकनत शरीर ते नितळ उठा पियेव आखा तो लाभयता भुकेल्या परजेची भूक तांबयता भुकेल्या परजेची भूक तांबयता सर्गीच्या जेवणान तादोस करता सर्गीच्या जेवणान bari bara bara basha bara bari bara bara ba haleluya haleluya halelela namasha hari are re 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 jala holi atma bara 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 ba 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 hila ba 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 shabakta re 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 hila mere shala la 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 re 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 la namasha are re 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 haleluya haleluya re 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 jesus break the bondage of sala ba re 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 haleluya le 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 la ma सर्गिंचा बापा
तुझी दैवीक मजत हर एक गरजेवंतांक पावई बापा, पिडेस्तांक भलायकी दिवन आशीर्वाद से बापा, अशांती असलेल्यांक समाधान दिवन आशीर्वाद से, हर एक नांदिश्च्या सत्तेंच्या बंधनांक वळक झाल्यांक सोडता तुला बाई, कामान असलेल्यांक कामा फावो कर, कुटुंबांनी एकमेका मानसताप असलेल्यांच्या कुटुंबांनी समाधान संतोष राज करी शंकर, तुझे राज ह्या संसारी स्थापन कर बापा, तुवें ह्या उद्देशा खातीर तुझ्या पुताक ह्या संसारी दडलोई, तुझ्या भुरग्यांच्या मोगा खातीर दडलोई सुमी बापा, आणि ते बलिदान ते दैवीक बलिदान आणि ताचो प्रतिफळ हर एकल्यांनी जोडच्या पासून खंयसर परिवर्तनाची गरज असा थंयसर परिवर्तन येवंक तुझ्या आत्म्याच्या सत्तेक धाड बापा, आणि हर एकल्याक तूं आपण परिवर्तन कर म्हण मागता स्वामी जेजू, आमच्या काळजांत येवन वस्ती करूं आणि आमची काळजां त्या हर एका मनशाच्या गरजेक स्पंदन करची काळजां जावन मारपाड करूं, आणि तशेंच गरजेवंतांक आधार दिवंक हर एकल्याची काळजां मना आपल्या दैवीक सत्तेन आपण परिवर्तन करू म्हण मागता। हालेलुया हालेलुया हबारा बाराबा शबारा बाराबा लबा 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 शारा रा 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 हालेलुया हालेलुया सुडका जोडूंक कुटुंबाची प्रार्थन करनासत, आणि स्वामी जेजू ताका त्या सवय येतावून भायर येवन कृपा दिता म्हण बसयता। हालबा दैवीक हजरपण दैवीक हजरपणा खातीर थोडे मागणे करनासत, आणि दैवीक पवित्रत्मेचे प्रेझन्स तांच्या जिवितांत हांव आसा करता म्हणटा स्वामी। हालेलुया होली आत्मा ब्लेशा ब्लेशा ब्लेशरा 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 होली हीलिंग पावर एत्रंबरेश खलाया ला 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 मा शरा रा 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 सबारांच्या जीवितांत सोम्याचे हजरपण असा करना स्वामी, आपल्या आत्म्याच्या सत्तेन वर्ता म्हणले बसवणे दिता। आमीन। समेस्त आमी दिंबी घालया मोगाचें, आमचे दोनी हात वयर बांदरया ह्या घडये। आज आमी विशेश तरान मणिपूर राज्य खातीर मागोवन आसा, परत आमच्या कुटुंबा खातीर, आमचे त्या सवा कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगल्या तांचे खातीर आज आमी विशेश तरान मागतना परत एवटी हे दोनी हात त्या मणिपूर राज्य ते आमी उबा आंदरया मोगाचें पथ्येनीन भावार्थान उबा आंदरया। पवित्रात्म्याक आमी उलो मारया, पवित्रात्मो त्या राज्याचेर देवोन दी, त्या राज्याच्या कोनशा कोनशांनी खंयसर अशांती अन्याय अनीत चलोवन आसा, दुग्धनी तो लोक बघून आसा, थंयसर बरेपण वालचे खातीर ह्या पवित्रात्म्याची मजत करपा वालचे खातीर ह्या राज्याचे रूप नवें जावचे खातीर परत आज आमी मागया मगाच्यान पाध्येनीन बावार्थान हे दोनी हात आमी उबा आंदरया। सक्रामेंतांतल्या जेजू थंय उबा आंदरतना प्रत्येक जावन हे दोनी हात मणिपूर राज्य खातीर आमी उबा आंदरया, आणि त्या राज्यात शांती समाधान रुता जावच्या खातीर आम्ही मागया मगाच्यानो मागया, आणि सर्व अधिकारार असलेल्या मुखेल्यांनी राज्य सरकार केंद्र सरकार या मुखेल्यांनी सांगता थंयसर हे शांत समाधान राज जावच्या खातीर वावरूंक सडीत गमान दिवच्या खातीर तांकां मोती उजवाड मेळच्या खातीर आम्ही मागया मगाच्यानो आम्ही मागया। पवित्रात्मा देवोन दी त्या राज्याचेर
ते रूप नवे करूं दी द्वेग राग द्वेष असल तो पैस करूं दी मोग मनुष्य जा खाल बरूं दी शांति समाधान दी राज जाऊं दी विशेष तरह ना मैं मागिया मगजन या गड़े विशेष तरह पत्ती ने इन बावर्ता ना मैं मागिया मगजनो तेरा राज्य जा कौन सा का तेरा मैं मागिया मगजनो हम चे मागने सुमी आई का था ते जब पवित्रत में वत्ता मगजनो अन्य वो पवित्रत में तेरा राज्य अंद वालोंदी वालोंदी हर एक ले जा खाल जमाना हापुड़ंदी वो पवित्रत में तीन मोवाल करंदी मोगाल करंदी मुंशा बना ने का मैं गोल को गुरपा लाभ निवन या गड़े मैं विशेष तरह मागिया मगजनो Sergintam devon e povitra Come Holy Spirit Anka Come Holy Spirit on the people of Manipur Touch them Lord Heal them Lord Bless them Lord Pray Holy Spirit Lord Anoint them Lord Jesus Anoint them Lord Jesus Come Holy Spirit come Jesus pour out your Holy Spirit one This state Lord Jesus pour out your Spirit on the corner of all each and every man's heart pour out your Spirit Lord Pour out your Spirit, Lord. Come through your Holy Spirit, Lord. Bless them, Lord. Poitat mea ye devan. Ya rajya cha hariye ka pancha pancha mandavre. Hariye ka muncha ja khalsa tu devani. Nimo alkar, mogal kar. Muncha barlan barlani khalsan kar. Yeka meka mogal olkong. Gurpadi, ye poitat mea devan. Ja khalsa tu dvish, musur, hage, harikvan, khanude poitat mea. Poitat mea khanude. अभिषेक हर एक अभिषेक तुझे सत्य बोलवंत अभिषेक अभिषेक पवित्रत्म्या अभिषेक पवित्रत्म्या In your holy name we pray, Lord Jesus. In your holy name we pray, Lord Jesus. Pour out your spirit on this day, Lord Jesus. Pour out your spirit, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Praise you. Adore you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah. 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 सुमियाचे आशीर्वाद जोडून थाय जाऊन गव्या गीत येद्या वडा सक्रमेंतांक येद्या वडा सक्रमेंतांक सुस्तांग नामान करूया पूर्वीला त्या रूपा बोतला नव्यो रीती आदया सर्वोन्नेचा उस्तुतीस्या सीता स
मिया ये देवा विची सक्रमेंट काल तुझा कष्ट सोगडा थवे अमका सोडलाई तुझे सडोने सबल सदा समचेते आम्ही बगी सरको तुझा कुडीचा ने रक्त जा बो पवित्र मिस्तरा कमी मान करू अमका दयन फवखन जो जिये था निराश करताय ससनचा ससना आमेन।